देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार मनीस जावन जल्मल्लो एकलो पातकी आनी पातकाचो सांबाळ जावन आसा मरण सासणाचें मरण म्हळ्यार आमी सकड पातकांत आशिल्ल्याव आनी सैतानाचे गुलाम जावन आशिल्ल्याव आनी त्या गुलामपणांतावन भायर हाडूंक देवा थंय आशिल्लें एक योजन जावन आसा कितें गे म्हळ्यार क्रिस्त. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर आमी पळोवंक गेल्यार क्रिस्ताक कोणें जिवेशी मारलो म्हणटाना आमकां खंडीत पिलात उडास येता, हेरोद उडास येता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खंडीत जावन पिलातान जावन दी, हेरोदान जावन दी जिवेशी मारले न्हय, बगार देवान ताच्या पुताकच मुजे खातीर बली भेटयलो. हो देवाचो मोग आमी जाणा जायजय. दुसरी वाट नातिल्ली बापा कडेन, एकच वाट जावन आसा. जर तर म्हज्या आनी तुजें बाचावेची एक वाट जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्ताचें रगत, जेजू क्रिस्ताची बली मात्र म्हाका आनी तुका सासणाच्या जिविताक येवंक कारण जाता. एक वाट. आज आमी जायत्यो वाट्यो अश्यो उक्तें करून गेल्यात न्ही. त्यो बापाची वाट्यो न्हय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, त्यो देवाच्यो वाट्यो न्हय, ह्या क्रिस्ताच्यो वाट्यो न्हय, त्यो सगळ्यो सैतानाच्यो वाट्यो. आज असल्यो वाट्यो जायत्यो उक्ते केल्यात. आज आयच्या वाचपांत जेजू क्लियरली सांगता, हांवूच वाट जावन आसा, हांवूच जिवीत जावन आसा. म्हज्या शिवाय गेल्ल्या मरिफात कोणीय बापा सशेन वचोंक जायना. आनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो, ही बापान केल्ली वाट, सर्गींच्या देवान सर्वेश्वरान केल्ली ती वाट म्हळ्यार जेजूचें रगत आमची सगळीं पातकां बोक्षिता. जेजूचें कित्याक म्हळ्यार रगताक जीव आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत पाडक्याचें आनी बोकड्याचें रगत दिताले. आयबनातली शेळी ती कुडीची पातकां मात्र ती बोगसताली. पूण सर्गींच्या राजाक आमकां वचोंक जायनातलें. पूण आत्म्याक लागल्लीं पातकां बोगसीचें जाल्यार एक बली भेटयची आयबनातली बाटली. ह्या संवसारांत खंय ना. ताका देवूच ती तयार करता, सरकार ती तयार करता आनी ह्या संवसाराक धाडटा. आनी तस्सू जावन आसा म्हज्या आनी तुजी पातकाची बली जेजू क्रिस्त जावन आसा. देखून स्थानीक जुवांक सांगता, हळे देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती देवाची शेळी आयिल्ली आनी ताच्या रक्ता मरिफात, ताच्या गाया मरिफात, ताच्या मरणा मरिफात हांव आनी तूं नितळ जाल्या मोगाच्या भाऊ भयणी. कोणें पुरो ताचेर बाबार्थ दवरला, कोणें पुरो विश्वास दवरला, आमी नितळ जाल्या. देवाच्या क्रोधांत हांव आनी तूं आशिल्ल्या, आमी देवा तावून आवी देव जावन पयस आशिल्ल्या. पूण क्रिस्ताच्या त्या रक्ता मरिफात ताचेर विश्वास दवरले वरवीं आमी परतून देवाची भुरगीं जाल्या. कशें आमी देवाची भुरगीं जाल्या? क्रिस्ताचेर विश्वास दवरले वरवीं. हांवें आमच्या बापा म्हणले वरवीं न्हय बसून, या हांवें मागणें केल्ले वरवीं देवाचो भुरगो जायना आमी. या हांव क्रिस्तांव जल्मांत हांव जल्मलां देखून हांव देवाचो भुरगो जायना. या बायबल वाचले वरवीं हांव देवाचो भुरगो जायना. बगार क्रिस्तान केल्ल्या त्या व्हडल्या सॅक्रिफिसा वरवीं हांव देवाचो भुरगो जाला, देवाचो पूत जाला, पवित्र मेळ्ळा, देवाच्या राजान म्हाका वांटेली मेळ्ळ्या, पातकां जावन म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या, क्रिस्ता थंय हांव परतून नव्यान जनीत जाला. हें आमकां कळ्ळी जायजय. देखून अल्टिमेट एक वाट जावन आसा तो क्रिस्त. आज आमी कितल्या जाणांक ही क्रिस्त म्हणली ही वाट गोत आसा, देवाचें येवजन कळीत आसा. देवाचें येवजन कळी जायना जाल्यार देवा खातीर जियोंक जायना मोगाच्या भाऊ भयणीनो, क्रिस्ता खातीर जियोंक जायना. एक धर्म पाळयेत. देखून देवाचें उतार आमकां स्पश्ट करता. देवाचें उतार आमी कितलें ध्यान करता बसून, तांकां हांकां ध्यान करचें न्ही बसून. क्रिस्ताक तुमी ध्यान करा, त्या दाळा तुमची सोडवण तुमकां कळटा, तुमचें साल्वास हांव खंय आसा म्हूण तुमकां कळटा. नाजाल्यार मेल्या मागीर सासणाचें जिवीत, मेल्या मागीर न्हय, जीव आसतना तुवें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतना आनी भावार्थ दवरूंक जाय जाल्यार कुरपा तो दिता. भावार्थ कसो सोडता? आज भावार्थ म्हणटा आमी, खंय मेळटा भावार्थ? भावार्थ मेळचो देवाचे उतार तुमी नियाळ करतना, ध्यान करतना तुमचो भावार्थ चडटा आनी हो भावार्थच आमकां सर्गींच्या सुखाक आपण व्हरता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी कोणाक नियाळ करीचे म्हळ्यार चड आनी चड सोम्या जेजू क्रिस्ताक, देवाच्या अपारमीत मोगा तें सोडून उरिल्ल्या कोणायक नियाळ केल्यार खंडीत जावन आमकां सासणीक जिवीत मेळना, सासणीक मरण मात्र गॅरंटी मेळटा. देखून हांव कालें नियाळ करनासा, हांव खंयच्या वाटेन वचोन आसा तें मस्त गरजेचें. क्रिस्ताच्या वाटेन गी या दुसऱ्या वाटेन, क्रिस्ताची वाट मात्र आमकां सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरता. आमेन.